সন্তোষন সুমিয়া সমোর তুজা দাতা স্তুতি বড়া উল্লাস জেউনা তুজা সহিচা জেউনা তুজা সুমিয়া পূর্বে আমি আয়া ভক্তি মোগা আমি অর্ষিতা কাল জান মনা এ যাম তুজি স্তুতি গাতা বরদা বলিদা তুকা আমি অর্ষিতা এতাব আমি বড়া সন্তোষান সুমিয়া সমোর তুজা স্তুতি বড়া উল্লাস জেউনা তুজা সর্গিতা মগর ভাও বনিনো সুমিয়া জেজুচ্ছা স্বর্গরণাচ্ছা পরবেচ্ছা দব্বা জিগমিসাক তুমকা মোগাসো স্বাগত মাগতা একা মনাচি কাজাচি যাও নিমিসাচে বলিদান ভেটোয়া একামেকা খাতির মাগে सुर्गांत सोडून गेल्लो सुमी जेजू क्रिस्त पवित्रत्म्याचे रुपी आमचे मदें आसा आमकां बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण विशेश करून हे संदर्भार आमी मागया हे संदर्भार अर्गांत सांग बसोन मीस भेटयता फबी आनी जे सिमेंट दवरून सादवा कातार जे कोण आमकतान बसयला सुगड आस करून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया बापाचे नी पुताचे नी पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मोगाच्या नो आज पवित्र सभा जेजूच्या सर्ग प्रवेशाचे परब आचरण करता सर्ग आमकां नवो भरवसो दिता आयची देवस्तुती आमकां जेजूचे सर्गारोहण आमच्या जिविताची केर्ण जावन घेवंक आपोवणें दिता बापा सोवे एक जावच्याक आनी ताच्या गोपान घेवंक आमकां जागो तयार करच्याक जेजू सरगार सोडून गेलो जेजूचे सरगारोवण ताच्या मिसावाचे संपूर्ण सत उगडापे करता आनी आमच्या जिवितांत बोरवशाची किण फंकयता ताच्या सरगारोवणाक आमी वांटेली जाव्या आनी सर्गींची प्रजा जावंक प्रयत्न करया मगर भाव भणीनो सर्गी सोडून गेल्लो जेजू आमकां पवित्रत्म्याक पटोवन ताची ओळख आनी की चड लक्षिल्ल्यान करच्याक तो प्रत्ये रितीन आमचे खातीर आमचे संगता आसा म्हणले सत आमी जाणा जावंक जाय समेचें उतर आमकां तो सोडून गेला तसो पवित्रत्मो आमकां सोडून गेला आनी ह्या उतरा बराबर पवित्रत्म्याच्या सत्तेन आमचें जिवीत रुता करून सोमियाक साक्षी जावचें जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार कृपा दिवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान फवो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया नितळ काळ समानान हे पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया सर्गी सोडून गेल्ल्या सोमिया जेजू तुजें उतर आमकां सोडून गेलाय तुज्या उतराच्या बळान आमी जिवंक तूं आमकां आपोवणें दिताय पूण तो तर उतरासो तिरस्कार आमी केला त्या उतरासो मोग करूंक ना ह्या मुखान तुका दूख दिल्लें आसा पश्चात पळोवन बोक्सान मगर म्हणटा सोमिया दुया दाखय सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ तुदाक दुया दाखय सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाक मगडा जिजू तूं सर्गेच्या बापाच्या उजव्या बसोन आसाय आमां हर एकल्या खातीर तूं विनंती करताय आशिर्वादान धाडताय ह्या आशिर्वादा बागोवन घेवंक आमी सुखान पडल्यांव आशिर्वादाची भुरगीं जावंक आमी सुखल्यांव ह्या मुखांतर तुका दूख दिल्लें आसा फस्ट्या तपोवन बोक्सान मगोर म्हणटा सोमिया दुया दाखय सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ तूं दाखय दया दाखय सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाखय मोगळा जेजू बरें करूंक तूं आमकां आपोवणें दिताय
तुझे उतराच्या दारान पवित्रत्म्याच्या शक्तीन पहिल्याक बरें करचें वावूर आमी करूंक जाय म्हणटाय. ह्या मुखांतर सर्गीन स्वानंद आमकां फांगतलो. पूण जायते पटी आमचो स्वार्थ, आमचें हगें, आमचे जिद्द, आमचो मसोर थोडे पटी जायते पटी पहिल्याचें बरेंपण करूंकू सकूंक ना. पहिल्याक दूख दिल्लें आसा, तुकाय दुखयलेलें आसा सोमया. पश्चातापून बक्षण हें मगर म्हणटा हांव. दुया दाखय सर्वेस पुरा आमचे तुजी काकूळ तूं दाखय. दया दाखय सर्वेस पुरा आमचे तुजी काकूळ दाखय. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळ करून आमची पदकां बुगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावोंग. आमेन. जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्या स्फुर्ता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूळ तू बाबाच्या उजव्या बसाय आमचे मागणे देवा बाबाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थुया इकडी बुरदोळे दांपिया जे कोणा भक्तान बसयला सुगडास कडया तांचे पसोत मागे. आमच्या कर्नाटकाक नवो सरकार फावो जाला त्या पसोत देवा गर्गां दिव्या. ह्या सरकारान लोकांच्या बरेपणा खातीर बरो वावर करूंक देवाची कृपा दार मागया. तशेंच पावसा खातीर मागया. पावस नासतना दगीन आमी वळवळताव. उदकाचे समस्या सगळ्यांनी सुरू जाल्यात. ते उदकाचे समस्या सगळे परिहार जावच्याक बरो पाऊस धडून पृथ्वी थंड जावच्या खातीर विशेष करून देवाची कृपा दयाळ मागया. मणिपुरांत लोक कसतून आसा. ह्या लोकांचेर उदारमनाच्या लोकां मुखांत जायती कुमक वडोवन येवन दी. मणिपुराच्या लोकांक सुटका सोडून फावो जावन दी म्हणी आमी मागया. देवा आमच्या बोम्मय मेवन तूं भोव मोगाळ बापा. तुजो पूत जेजू आयच्या दिसा सरगार सोडून गेलो. ताच्या सर्ग प्रवेशांत आमकां समेस्त मनशांक ताणें मनशा सैम बस ताणें उबारून व्हेलें. ताची महिमा आमचे समयमेसो बरवो आसो. कित्याक तूं आमकां तूं आमचें मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या वर्त्या गुटा पासून संतोश भरीत काळ जावन आमी तुका दिन वाचताव. आनी ह्या संतोश भरीत आनी बरवो शांत आमकां सदां जियेशें कर म्हण आमी मागताव. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं गुरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सस्ताच्या सस्ना. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागांत हे थियोपिला जेजून आपलें काम सुरू केलें त्या वळतावन ताका सरकार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्रत्म्या मरिपात आपणें विंचून काडिल्ल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयिल्ल्या सरसंगती विशयंत हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जालां म्हूण साबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो
तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशयान तांचे लागी उलयलो. एक पावटी ते संगता मेळिल्ल्या वेळार ताणें जेरुजलेमान भायर सरन वचनाये बागार बापायन बसयल्ल्या देण्यांक देण्याची वाट पळोवन राव जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, ह्या बसोवण्या विशयान म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवान उदकान स्नान दिलें, पूण तुमी आनी थोड्याच दिसांनी पवित्रत्म्यान स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत संगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू तांचे लागीं जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या यस्स काळार वे तूं इज्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजोवन घेवचें काम तुमचें न्ही, पूण तुमचेर पवित्रत्म येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुजलेमांत सगळ्या जुदेवांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंता पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते ताका पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी ताच्या दोळ्या मुखलो मुख दोळ्या मुखा वयलो, ताका एका कुपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनीकय मळबाकच दिश लावन आसतना दोवें वस्तूर न्हेसिल्ले दोग जाण एकच सणे तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलेयाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उकलून वेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गार सोडून वेताना पळयला तसोच परतून येतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. संतोषाच्या उद्गारा मोधे देव सरकार चढता, तुत्तूरेच्या नादा सर्वेश्वर चढत वेता. संतोषाच्या उद्गारा मोधे देव सरगाट सरता, तुरतुरेच्या नादा सर्वेश्वर सडत वेता. सुमेस पर जानो ताळियो पेठा, बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्यन्य देवाची भिरांत आमकां आसूंक जाय, कित्याक आपले प्रितमेसो अदीक व्हरतो राजा तो. संतोषाच्या उद्गारा मोधे देव सरगाट सरता, तुतुरीच्या नादा संतोषाच्या उद्गारा मोदे देव सरगाट सरता, तुतुरेच्या नादान सर्वेश्वर सडत वेता. आमच्या देवाक वंदिया ताका वाखणा, आमच्या राया खडसिया ताका वाखणा. संतोषाच्या उद्गारा मोधे देव सरगाट सरता, तुतुरीच्या नादा सर्वेश्वर सडत वेता. संतोषाच्या उद्गारा मोधे
स्वर्गात सरता तुतुरे चानाधा सर्वेश्वर सड़द्वेता। सांत पावलून एफेसकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप। भाव भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव, महिमेचो बाप, आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जाणवायान भरता। तो आनी आपलें दर्शन दया करता। तो पवित्रत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता। तुमचे अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसता। देवान तुमकां कसल्या भरवशाक आपयल्यान म्हूण तुमी समजचे। आपले परचेक म्हूण तयार केल्ल्या केद्या वर्त्या ग्रेस्तकायेच्या दायजान तुमकां वांटेली केल्यान म्हूण तुमकां कळचे। आपणाचेर बवाड दवरतेल्या थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हूण तुमी जाणा जायचे। हेंच म्हजें मागणें। हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्गाराजान आपल्या उजव्याक शियासणार बसयलो। सोमेस्त प्रधान्या आनी अधिकाऱ्यां पदव्या आनी प्रभुत्वां वयर क्रिस्त आपले राज चलयता। ह्या संवसाराचे वा फुडल्या संवसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी व्हरती। सर वस्तू ताच्या पांयांतळांत घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचें मस्तक नेमलां। ती पवित्र सभा ताचीच कूड। सगळ्यो वस्तू सर तरांनी संपूर्ण करतेल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या। देवाचे उतर हें। देवाचे उपकार। हालेलुया, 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 हालेलुया। वसा आनी समेस परसां शिकया म्हणटा सोमी आनी संवसार सोंत पर्यंत हांव तुमचें सांगता आसतलो। हालेलुया, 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 हालेलुया। सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं भगवान माते बापर माणी जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। तेणे इकरा जणसीस गलिलिया गेले आनी जेजून तांकां मेळोंक सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले। ताका पळय तस सिसांनी ताका नमस्कार केलो आनी ताचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचूंक नातुल्लो। जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या, देखून तुमी वसा आनी समेस्त मनस परसांक म्हजे सिस करा। सर्व देशांतल्या लोकांक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां फोर्मायलें सक्कड पाळूंक तुमी तांकां शिकया। आनी हांव सर्वय खाळ संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या संगता आसतलो म्हूण उगडास दवरा। देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता। क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो आनी भुरग्यांनो, जेजू ह्या संवसाराक मनीस जावन आयिल्लो उद्देश आमी पळयता। मरणाच्या भियांत, मरणाच्या भियांत पातकाच्या अंधकारांत आसलेल्या मनशाक सर्गीच्या रासाची एक बरी खबर परगट करच्याक जेजू आयलो। हे संवसार जिवीत अंत न्ही, हाच्या उपरांत आनी एक जिवीत आसा, ताका ससान जिवीत म्हणटात वा सर्गीचे रास म्हणटात। त्या जिवीताक आमी हर एकल्यांनी वस जय
हे संवसारीचे भेत मासा रगताचे जे भेत कुडीचे जे भेत हे संवसारीचे भेत इतल्यार सोंपता. पूण हाच्या उपरांत आनी एक अत्म्याचें जे भेत आसा त्या वच अत्म्याच्या जे भिताक आमी उतरसय म्हणल्या त्या इराद्यान जेजू ह्या संवसारी आयलो. मेल्या उपरांत सासणेचे भेत आसा म्हूण देवान बसयलेलें ते प्रवादी वळखताले, ते नितीकर्ती वळखताले, राई समजताले. देखून उपन्यासोल्यांत जिवनपणा विशांत जायते उल्लेख आसात तरी लोक ह्या जिवनपणाच्या अंतकारांत आसलो. मेल्या उपरांत सास्तीक जिवीत आसा की ना आनी हें जिवीत आसा म्हूण दाखोवच्या खातीर स्वामी जेजू गोरवांच्या गोठ्यांत बेतलेमाच्या नगरी जल्मलो. आमचे मदें आमच्या गतीन तो जियेलो. 30 वर्सां नजरेताच्या बगेवन कुटुंबांत जियेलो, 3 वर्सां सगळ्या परजां मदें जियेलो, 5 की लोकां सांगता सांडून गेल्ल्या सांगता आनी विविध रितीच्या अंतकारांत आसलेल्या सांगता तो जियेलो. तांकां परिवर्तन करच्या वावरांक तो पडलो. देखून स्नान इजवांव लागचें स्नान घेतल्या उपरांत ताणें म्हणलें, तुमची 5 की जिणी सांडा बरी खबर सत्माना सर्गीचें राज्य लागीं पावलां. तुमची 5 की जिणी सांडा बरी खबर सत्माना सर्गीचें राज्य लागीं पावलां. आनी जेजूच्या सगळ्या ताच्या 3 वर्सांच्या परगट जिवितांत ताणें सर्गीच्या राजा विशांतच ती बरी खबर परगट केली. आनी सर्गीच्या राजाच्या अंतकारांत अंतकारांत आसलेल्या आमकां सर्गीच्या राजा विशीं उजवाड दिवचें प्रयत्न केलें, उजवाड दिवचें प्रयत्न केलें. देखून ताणें आमी पळयता मातेवाच्या वांजेलान जावं पुरो, मार्काच्या तशेंच लुकाच्या वांजेलान जावं पुरो सर्गीच्या राजा विशां जायत्यो ओंपारी ताणें सांगिल्ल्यो आसात. नेराची ओंपार, कमिरेची ओंपार, जाळाची ओंपार, तशेंच वंपियांची ओंपार आनी तशेंच इतर जायत्यो ओंपारी ताणें सांगून सर्गीचें राज अशें म्हूण येत. सासवाच्या बियाची ओंपार, पुगनातल्या पुगीच्या कमिरेची ओंपार अशें जायत्यो ओंपारी मुखांतर सर्गीचें राज्य कशें, सर्गीचें राज खंय आसा, सर्गीचें राज कशें म्हणले विशीं ताणें सविस्तार माहेत आनी समजोणी ताणें दिली, समजोणी दिली. ताच्या उपरांत ताणें म्हळें, हें सर्गीचें राज जोडिचें जाल्यार कितें करी जायी. एक तरणाट्याचें दृश्टांत देवन, एक तरणाट्याचें दृश्टांत देवन ग्रेस्त मनीस सोमया लागीं येवन म्हणसरता मेस्त्री सर्गीचें राज जोडिचें जाल्यार हांवें कितें करी जायी. आनी ह्या विशांती जेजू म्हणटा, उपादेस पाळ, देवाचें उतर पाळ आनी देवाचें उतरां घालचीं. आनी तो म्हणटा हांव जल्मात हांव तें पाळना आयलां, वाचल्यार पावना, बायक पाट केल्यार पावना, बगार तें जिये जय, जिये जय. देखून तुज्या लागीं तुवें देवाचें उतर वाचलां वाचलां पूण तो पाळूं नाय, जायतें आस्त बुदीक आसा तांचें थोडें वीक दुबळ्यांक दी, दुबळ्यां सुमोग कर, कश्टांतल्यान आदार दी, उपरांत येवन म्हजो पाटलाव कर. आनी तो व्हळ तो निराशी जावन फाटीं गेलो, निराशी जावन. देखून ग्रेस्त मनशाच्या आनी दुबळ्या लाजराच्या ओंपारींत पळयता हांव, ग्रेस्त मनशाच्या दुबळ्या लाजराच्या ओंपारींत पळयता हांव जेजू परत थंयसर सर्गीच्या राजा विशांत थंयसर दिता पळया. संवसारी कुशलकायान गंमत मान जिवन आसुल्लो ग्रेस्त मनीस मरता आनी कश्टांत त्या खोडकाराच्या कोडाच्या पिडेन कसटोन गायी कुसोवन पेट्यांनी लेवन थंयसर गेटी मुखार ह्या ग्रेस्ताच्या ग्रेस्त मनशाच्या गेटी मुखार वळवळतेल्या तो मनीस मरता पळया. दोगी जण मरतात, दोगां जाणांगी पुरतात, एकलो सर्गी उबारून वेता आनी एकलो पातळ्याच्या वळवळ्यांत उज्याच्या वळवळ्यांत हेमकोणांत वळवळटा. तें जेजू दृश्टांत दिता आपल्या, कोण पळय बरें करता, कोण पळय बरें करता, कोण पळय पेल्या सोमोग करता, कोण पळय पेल्याक कश्ट पेल्याकच्या कश्टांत आदार दिता तांकां सगळ्यांक सर्ग मेळटा म्हणल्या विशीं ह्या ओंपारीन ती जेजू लोकांक माहिती दिता, संदेश दिता. देखून जेजू म्हणटा, जेजू निमाणे जडते विशांती उलयता, अंत जडते विशांती उलयता आनी म्हणटा, येया तुमी म्हजो बापासो आशिर्वाद पडलेल्या न्हू, उजव्यांक आसल्या म्हणटा, येया तुमी म्हज्या बापासो आशिर्वाद पडल्या न्हू, येया संवसाराच्या आरंभादीन तयार करून दवरल्या सर्गीच्या निवासाक वसा, निवासाक थंयसर वसा. हांव मुखेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव पियेल्लो तुमी, हांव तांदिल्लो म्हाका तुमी पियोंक दिलें, हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका पांगरोवंक दिलें, हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हजी भेट केली, हांव आस्वस्त आसलो आस्पत्रेंत आसलो वा पिडेस्त आसलो तुमी म्हजी सेवा केली. आनी हे सगळें म्हणटात केदाळा सोमी ह्या केदाळा जें कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भावा भयणीक केलें तेंच म्हाका तुमी केलें. दाव्याक आसलेल्या तो म्हणटलो म्हजे सरसले पयस सरा तुमी शिराप पडलेल्या न्हू. संवसाराच्या रचने आदी तयार केल्ल्या त्या हेमकोंडाच्या उज्यांतलो आसा,
कित्याक हांव बुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिवंक ना, हांव थानयल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिवंक ना, हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका पांगरूंक दिवंक ना, हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हजी भेट करूंक ना, आनी हांव पिडेस्त आसलो तुमी म्हजी सेवा करूंक ना. केदळा सोम्या क्वेश्चन मार्क केदळा, तुका आमी पळोवंकूत ना, तुजो दोगलो पळोवंक ना, तुजें काट पळोवंक ना, तुजी बेतकाटी पळोवंक ना, तुजी सभाय पळोवंक ना, तुजी विस्मितां पळोवंक ना, तुजी आसार्यां पळोवंक ना. केदळा तूं आयिल्लो, तुका राखो नासलें हांव, आमी तूं आयल्यार आमी दिता आसलें तुका, तूं येवंकूत ना. आनी तो जेजू म्हणटा, जें कितें तुमी म्हज्या ल्हान भावा भयणीक केलें तेंस तुमी म्हाका केलें. पळया ल्हान भावा भयणीक केलें, देखून जेजू म्हणटा सर्गींची वाट कशी, सर्गींची वाट शेजारच्या आंगणांतल्यान. देखून जेजू म्हणटा जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाच्या मोगान जियेसय. ह्या मुखांत्र तुमी बापा पळोवंक शकतल्यात, तुमी म्हजीं भुरगीं जातल्यात, आनी तुमी सर्गींच्या राजा वेतल्यात. भोवा पुरब्याची शिकण सगळ्या ताच्या 3 वर्सांच्या जिवितांत सर्गींच्या राजा विशांत तो माहिती दिता आनी कळोवणी दिता. आनी आज सर्गी सोडूंक वेच्या ह्या परबेच्या वेळार जिजो एक हांगासर म्हणटा, म्हाका सर्गी आनी संवसारी देवान पदवी दिल्या, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका पदवी दिल्या. म्हाका जाय जाताना सर्गी वशेत, जाय जाताना संवसारी येवेत, ती पदवी म्हाका दिल्या. सर्गी आनी संवसाराची पदवी देवान म्हाका दिल्या म्हणटा जेजू आयच्या सुवार्तेंत. वय म्हज्या मोगाच्या भाव बडिनो, जेजू जिवांत जाता पर्यंत वो 33 वर्सां तो मनशां सांगातात आसलो सर्गी सोडून वचूंक ना, सर्गी आनी संवसारीयेचें ताका जावंक ना. मनशाच्या बरेच मनशा खातीर तो जिवन आसलो, मेलो तो जिवन जालो. जिवन जाल्या उपरांत पळया, जिवन जाल्या उपरांत देवाचें उतर आमकां सांगता कितें, पळया जेजूक ते अदृश्य देवा बापाचें रूप मेळ्ळें, रूप मेळ्ळें अदृश्य देवा बापाचें रूप. देखून ताका खंयची बागलांची जनेलांची उक्ती करची गरज पडोवंक ना. थंयसर जेरुजलेमाच्या वयल्या माळया सलांत सीस दारान नांपून भितर आसले जेजू 41 फुटी भितर येता. कोणेंय ताका दार उक्तें करूंक ना, जनेल उक्तें करूंक ना, 41 फुटी भितर येता तो. पळया भितर येता आनी शांती तुमकां म्हणटा, कोणेंच बागील उक्तें करूंक ना, ती सकताचें थंय. तक्षणच तो एम्माऊसाच्या वाटेर आसल्यास सांग दिश्टी पडटा, एम्माऊसान दिश्टी पडटा. तक्षणच गलेल्या सरोवरान मास्ली पाकतेल्या त्या सिसांग दिश्टी पडटा. पळया तशेंच थंयसर पंडा लागीं आयलेल्या मोरी मागदेला दिश्टी पडटा. जेजू थंय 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 दिश्टी पडटा, कित्याक म्हळ्यार ती एक पदवी देवान ताका दिली, सर्गाची आनी संवसाराची, सर्गाची आनी संवसाराची. देखून खिणा भितर तो दिसनातलो, खिणा भितर तो दिसतालो. आनी अशें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें, सीस जमो जाल्ल्या वेळारच जेजू उबारून वेसो तो पळयता, उबारून वेसो तो पळयता, सर्गी सोडून वेसो पळयता. म्हळ्यार ती पदवी, ती देवान दिल्ली पदवी, संवसाराची आनी सर्गाची पदवी, हे सीस रूप रूप पळयतात. आनी जेजू सर्गी सोडून वेसो पळयता, सर्गी सोडून वेसो ते पळयतात. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणो, हे सर्गी सोडून वेसो पळयता म्हळ्यार जेजूक सर्गीच्या राजाक वयची आनी देवोनेची सकत आसा. देखून जेजू म्हणटालो निकोदेमाक, कितें म्हणटालो, तूं आनीकी चड सांगती पळयतलोय, देव तूं सर्ग उक्तो जाल्लो पळयतलोय, आनी त्या सर्गेच्या राजांत देव तूं सडलेले देवलेले देंवतले तूं पळयतलोय. पळया ती पदवी, ती पदवी देवान जेजूक दिली. आनी देखून पवित्र सभा म्हणटा जेजू सर्गेच्या राजांत तो देवाच्या उजव्या बसला. पळय उजव्या बसला म्हणजे सगळी पदवी राजकारभार ताचेंच. सरू शेकडे पासकांच्या वाती दिस तें बरयलां म्हळ्यार आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत, सर्व काळ 2023 येदोळ पर्यांतले सर्व काळ आनी शेकडे ताचेच ताचेच, ताचे भायर दुसरो देव ना. देवान ताका ती पदवी दिल्या म्हळ्ळें सत देवाचें उतर आमकां दिता. देखून आयच्या सुवातेंत आयच्या पयल्या वचपांत हे घडीत हे धर्मदूत अनुभव करतात, आनी तो अनुभव तो एक्सपिरियन्स गॉड एक्सपिरियन्स म्हणटात ताका, तो देवाचो अनुभव तो आपणाच्या काळजांत जगोवन दवरतात. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत ती गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा थंयसो सर्गीचो महिमा, सर्गीची महिमा तीस सर्गीचो संतोश आमचो संतोश जावंक जाय, तीस आमची महिमा जावंक जाय. त्या खातीर आमी जिवंक जाय, त्या खातीर आमी मरोंक जाय. क्षणीक सुखा खातीर, क्षणीक संवसारा खातीर कुसोन वेतल्या नाश जातल्या संवसारा खातीर न्ही, बगर सगळ्यांच बाळटात आसलेल्या जिविता खातीर आमी वावरूंक जाय. देखून जेजू म्हणलें आसा नाश जातल्या कणा खातीर तुमी वावुरचें न्ही, सस्नाक बाळटात आसलेल्या कणा खातीर वावरा. मासा रक्ताच्या अपेक्षे प्रमाणे चिये नाकात, बगर आत्म्याच्या अभिलाशे प्रमाणे अपेक्षे प्रमाणे तुमी चियेया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणो,
आसलें आसली बुबुळी आपुरबायाची सर्गीच्या राजाची सतां आयच्या दिसा सुमियाच्या सरगोराणाच्या पुरबेच्या दिसा सुमी आमकां दिताना सुमी कितें म्हणटा एकच म्हणटा सगळ्या संवसाराक वसा सगळ्या संवसाराक वसा ही बरी खबर प्रगट करा बरी खबर प्रगट करा सगळ्या संवसाराक हें सत जायते जण नेणा आसात आमकां कळीत आसा आमी ल्हानपणान पवित्र स्नान काण गेला आमी दोतोर निघेता हांव पवित्र सभेची शिकवण शिकता हांव आमकां कळीत आसा पूण कळीत नासलेले जायते जण आसात जायते जण आसात जिवनपण म्हळ्यार कितें सर्ग म्हळ्यार कितें म्हूण नेणा आसलेले देवाचें उतर कितें संवसारी आनी सर्गीची पदवी कोणाक आसा ती कोणूच नेणा जायते जण अंधकारांत आसात अंधकारांत आसात तुमी आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणी लागीं उलयात कांय उत आसना सोमी म्हणटात ते पूण ती कितें अर्थ कितें सर्ग म्हळ्यार कोणाक कळीत ना आमकां कळीत आसा जिजो म्हणटा तुमी सगळ्यांक शिकय जाय तें शिकय जाय तें जायते जण क्रिस्तांव बायबल वाचतात आमची शिकोण शिकतात पूण तांकां ते अर्थ कळना अर्थ कळना पुरच्या लंडनच्या त्या हांगासर युकेंत लंडनांत थंयसर चक्रवर्तीचें राज्याचें अभिशेक जालें प्रिन्स चार्ल्स न्ही ताचें अभिशेक जालें त्या दिसा देवाचें उतर वाचलें नव्या सोल्ल्यांतलें कोणें वाचलें रशी शशांकान प्रधानी वाचलें तो अक्रिस्तांव कितें वाचलें ताका समजलें समजवना बेश्टें फॉर्मेलिटीसें कितें वाचूंक आसा तें वाचलें ताणें पुणो जेजो म्हणटा वाचल्यार पावना तुवें तें परगट करी जाय तें तांकां समजय जाय शिकय जाय ह्या मुखान तांणी सोमयाक वळख जाय सोमी कोण म्हणो देखून आनी वळखतल्यांक तुवें पवित्र स्नान दिसय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवय आनी तो म्हणटा भिवची गरज ना हांव तुमच्या सांगाता आसा तुमच्या सांगाता आसा भिवची गरज ना मणिपुरांत सोमयाक साक्ष दिलेले जायते जण आसात ते कॅम्पान जियेतात हेणे तेणे कश्टांत आसात घरांत पुरो उलपल्यांत जाल्यार सोमी तांचे सांगाता आसा आनी तांच्या अस्कतकायेन तांच्या कश्टांत सोमी तांकां बोवाळ दिता देखून ते सोमया सोडूंक तयार नात सुमारे 400 वर्सां फुडें आमच्या मलगड्यान तित्त गत आयिल्ली टिपूच्या कलर हांगासर भिरंकूळ कश्ट ते आमच्या मलगड्यां मात गोत्तू तांणी केल्ले मार तांचे मुखार जाल्ली ती मरणां तांचे मुखार जाल्ली ती खुनी तांचे मुखार आमच्या मलगड्यांची आमच्या स्त्रियांचें जाल्लें अपहरण आनी कितें म्हणटात बलात्कार आमच्या तरणाट्यांचे कातरलेले कान नाक कितले जातीत जाल्यार ही बवर्त तांणी सांडूंक ना सोमी तांचे संगत आसुल्लो सकळांनी पळोवपळ घेतली एक सुरय सांडून सकळी धांवले पूण आमचे मलकडे बाबरतान तीर रावले श्रीरंगपटना गेले वाटे थोडे मेले थोड्यांक गडे पदरातून कान उडयले पाशीगुंडींत कान उडयले आनी थोडे वाटेर मेले गर्भिणी स्त्रियो वाटेर प्रसूत जाल्यो भुरगीं मेली खोलयेंत पुरलें पुरूंक अवकाश दिवना वाटेर वेताना थंयसर कांय तरी तांदू शिस्ता पर्यंत अवकाश दिलो जिवंक सोडलें ना असली परिगत तांकां मेळ्ळी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पूण तांच्या कस्ता आकांताच्या परिस्थिती कशें इज्रायलाच्या परचेक सोमी काळो कांद उजवाड जावन दिसाक मोडाचो खांबो जावन आनी कडपी तां उदक दिवन आनी सकाळीं जें मान्नां दिवन ताणें कशें पोसलें घी त्या समापान आमच्या सोमयांनी आमकां आमच्या आकांताच्या काळार पोसलां आनी पोसून आसा देखून आमी भिवची गरज ना म्हणटा तो तुमच्या काळ सदांच आसा पूण आमच्या संगात आसलेल्या सोमयाक वळखुवचें सोमयाक पळोवचें प्रयत्न आमी करूंक जाय तेंच पुना जिवंतपणाचें प्रयत्न तें करया आनी ह्या मुखांत्र सर्गीच्या राजाचे वारेस्तार जावचे प्रयत्न करया अंधकारांत आसलेल्यांक देवाचें उतर नेणां आसलेल्यांक देवाचें उतर प्रगट करचें सर्गीचें राज कितें म्हूण नेणां आसलेल्यांक सर्गीचें राज प्रगट करचें काम पवित्र स्नाना वरवीं आमकां लाभलां तें काम करूंक आमी पेसाडया स्वामी म्हणटा भियेनाकात हांव तुमच्या संगाता संवसाराच्या अंत पर्यंत आसतलो स्वामी आमच्या संगाता आसा आमकां बोवाळ दिवन दी घटाय दिवन दी आनी हें सुमेच्या कुशा प्रमाणे आमची जिवीत रुता करूंक आमकां प्रेरीत करूं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन आमी उबी रावया ती एका देवा तें आसुल्लो आमचो बाबा तूं सारया सगळीं सांगता आमी म्हणया सत्मानता देवाक सर्पद्वेतारा बापाक सर्गांनी बी तेमीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस्पुताक आमच्या समयाक जो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो अंकार मर्यतान सलमलो पांच लगत आनी कस असले ताका कुसार चडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवांजलो सरकार सोडलो सर्पदेवता देवपाच्या उजव्या बसला थंय तो जिवेनी मेल्ल्यांनी मर्सी वगैरे घेतलो सत्मंत हांव पवित्रात्म्या पतुली पुवी सभी भक्तांक स्वीकता अदकाचे भुक्षणे कुडीचें जिवनपण सस्नाचें जिवीत आमेन
आमी सदैवाची भुरगीं येस आतां उसारलेल्या भावार्थान आमची मागणी आमच्यो गोरसो आमची आशा सर्गींच्या बापाच्या पांयां दड समर्पियां आनी समयाचें हजरपण आमचें तें आसलें वळखून घेवन समयाक साक्षी जावंक जाय हेची कृपा जाणवाय मागून घेवया. बापा पवित्र बेंत तुज्या पुताची सुवार्ता धैर्यान परगड करूंक पाप साहिबांक सर्व बिस्पांक आनी धार्मीक मुखेल्यांक तुज्या सक्तेन भर म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां आसचे पदवेन दुबळ्या दकट्यांचे निस्वार्थी मनोभावान सेवा करचें बरें म्हण तांकां दी म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमी सर सर्गींच्या नागरीक म्हण समजून घेवन ह्या संसार एकामेकाचो मोग करूंक आनी सेवा करूंक आदार दी म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. विविध पिडेंत कश्टांच्या आनी उतार प्रायाच्या सर्वांक तुज्या स्वर्गारोहणाचे संतोस अनुभव करून तांचे पिडा आनी कस सोसूंक व्हरूंक करपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जाणांनी तुज्या पुताच्या वाटेन सलोन वायट जाली तावन पयस रावूंक जाय अशी करपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. एक कुटुंब जावन येवकरिस्तीच्या मेजा भवारी एकठांय जाल्ले आमकां तुज्या पुता जेजूच्या उतरांचें प्रेरण घेवन आमच्या कुटुंबांत तुजें राज परगटूंक बरें मन रस म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सांजुता देवाक समर्पिल्ल्या फिरगजेच्या आनी पूण शेताच्या उदरगते खातीर दान दिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. तांच्या वांवटीचो आनी दानाचो फळ यथेश्ट मापान तांकां मेळसो कर. संगत ह्या पूण साळार हातीन धरिल्ली सगळीं योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहकारान आनी कुमकेन शबितायेन पंता पावय म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. एकडी बुर्दवळे दामपी आमच्याच खासगी गरजां खातीर मागया. प्रतिरेतीन आमच्या नव्या सरकारा पसून आमी मागया. जणवायन आनी बुदवंतकायेन लोकांच्या बरेपणा खातीर आनी वावरूंक देवाची कृपा मागया. बरो पावस ह्या प्रकृतीर येवचे पसून आमी मागया. दैत्यो न्हंयो बांयो तळे बोरवेलां सुकून गेल्यांत उदकाचे समस्ये मस्तू उपसल्यात. कठीण दग आसा. पावसिले दीस लागीं लागीं येतात तरी पावसाचे कांय आमकां शिणसावळी ना. ह्या संदर्भार आमचे दया दाखोवन देव बरो पावस आमकां धाडूंक दी म्हूण मागें. भुरगीं इस्कॉलाक तयार करून आसात. हे सर भुरग्यांक मुखलें शिक्षणीक वर्स बऱ्यान जावच्याक पवित्रत्म्याची कृपा फाटून दी म्हूण मागें. पवित्रत्म्याचे येणयाक आमी तयार जावन आसा. हांव परबेक पवित्रत्म्याचे येणे दुरुस्त जालां आनी तें आमचे मदें आसा. तस पवित्रत्म्या आमच्यो कर घेवचे प्रयत्न करूंक तयार आसलीं बरीं पवित्रत्म्याचीं फळां आनी दिणी मागून घेवया. सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा तुज्या मुखार उसारिल्ली आमची मागणी देन आमी तुका भेटोवन दिता. हांव तुज्या पुताच्या पुनर्जिवनपणाच्या आनी सरकारणाच्या परबेच्या समयार आमी संतोश बरी जाल्या. सर्गी आनी संवसाराची पदवी समया थंय आसा. ह्या पदवे काल समी आमकां उलो दिता. सगळ्या संवसारांत ताची बरी खबर प्रगट करूंक अंधकारान आसलेल्यांक सताचो उजवाड सर्गींचो उजवाड देवाच्या उतराचो उजवाड फांकोवंक आमकां आपोवणी दिता. आनी तो आमकां बसयता तो आमचे संगत आसा म्हणून सुमी आमचे संगत सदांच आसूं दी. आनी सुमियाच्या कुशे परमणे जिवचे तिणे आमकां सदांच फोव करूं दी म्हण आमी मागता. हांव या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. पानसंको नू राहनंद आमचे भोपसिता बापा मोन आमचे अर्पिता तुका धन आमचे भेटयता तुका कान घे बापा वाय म्हणो तुका भेटोचो आमच्या कष्टा वावरासो हे तू मोग आमच्या काळजाचो कान घे बापा तन आमचे भोपसिता बापा मोन आमचे अर्पिता तुका म्हणजे
म्हज्या भाव भयणीन म्हज्यानी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सदपद वेदा देवा उपा मानतात असलें जांव म्हण म्हाका ती प्रितीवन बापा आमच्या देवा तुझ्या पुता जेजू स्वसर्ग प्रवेश संभ्रमनो वो वक्कणेसो यज्ञ आमी तुका समर्पिता ह्या यज्ञान तुका आमची कलती दिणी मिठोवन आनी तुज्या मैमे वो तुजे वेतान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसार आशांनी वडवेक सांडूंक आनी सर्गींच्या मैमे वो तुज्या वेताचेर आमचे काळीज आनी मोन दवरूंक आमकां फवो कर म्हण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवी सुवेश पर तुमचे सवे आसों तुमचे सवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वसूया वय श्यामी करूं प्रभु सर्वेश परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारानी सासनाचा देवा सर्व कडेनी सर्व तई जेजो ख्रिस्तांच्या सुम्या वरवी आमी तुका दिन वसूं फावो हुकाई दोनी तीसवानी आमच्या फायद्यासो आयच्या दिसा सोमी जेजो मैमे मोत राजा पदकाचे आनी मरणाचेर जैत वरून देवदूतांच्या जैता गायना मोदे दबाजान सरगार सोडून गेलो देवानी मनशा मोदे मध्यस्त तो संवसारासो मनसबेदार आनी सर्गींच्या दळबारां सोदनी आमकां सांडूंक वेचाक न्हय पूण आमचो बरवो सो जावच्या जेजू आमचे मदलो बापाशी उतरून गेलो जेजू पवेसा बेसो अरंबानी मस्ता जंय तो गेला थंय आमी वसोंक आशेता देखून पासकाच्या संतोषाच्या नादा उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार ओवे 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 दळबारासो सर्वेश्वर सर्गानी सो सर भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय ऊन सर्गी तुका जय जय ऊन सर्गी तुका जय जय मगळे भाव भयणी नंबर पवित्र गडी आमी संभ्रमता उंडा आनी वाय नासलें जेजूचे महासारीर गजान बदलची गडी पवित्रत्म्याच्या येण्याची गडी पवित्रत्म्याची गडी हे गडये कितें आमी मागता खंडीत आमी घेता बबरतान आनी बरवशां हे पवित्र रितीन वांटिल्ली जावया बापा क्रुस्त तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगते आपले सुखुशेन कस्त मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेस्परी जेवण जातास्तानी काल कितली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यांनी सासनी करारचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत निसमीस मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बवड तसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू
बाबा जी तुझे मरण आसो आनी पुनः जीवनपण आसो आम्मी भक्तिपणी उडास करता हूँ आनी वो जीवित सौंड आनी सोड़ी काल से तुका समर्पित हूँ तुझे मुखार यूंक आन तुझी सेवा करूंक आमकां भोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जी तुझी कुडर गसवतेल्या मसम इस्तांप वित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस पराख्य संवसारांत विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी फ्रांसीस आमच्या पापा सेब पीटर पोल आमच्या गोळी बापा आनी सगळी यजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी तांकां तुजी इस्तगती दंतरलेल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखां मळो पळोवंक फोव करी आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव अहंकार मरे देवाच्या माय संगती तिसो पोती बगे वंजुजे बगे वंदर्म दोता बगे वंजुता देव आनी सर्व कळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फोव करी जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगाता त्यास जेजोता पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सुडुंदराची अचना मथीन दवरन सर्गींच्या रासा खुशीन आमची मेटां काडूंक आनी सोमयाक अंधकारांत आसलेल्या मनशां परगट करूंक देवा स्वादार आनी कृपा मगोवन सोमयान सांगलेल्या मागणें सांगात मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोटो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचे इस्पलेल्या आमशितांव तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली विघ्नांतली अनुवारांतली पिडेशणेंतली आमकां निवार देखून जिवितांत समाधान संतोश आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमचे सुडुंद राजेजू क्रिस्तचेणे बरवो शानत रेखतेल्या आमकां तुज्या उदाका कुळतेने सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या भविश्य सभेच्या बाबार्थाचे दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक वटान सांबाळ तूं जे तणी राज वर्स लयता ससनाच्या ससना सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं माय मग सुगुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवी देवाचे श्रीय संसाराचे पाप करतले आमची आदार दी आनी तुजे सगळो वेगळो सोडून दीस म्हाका निर्मी नाका पळया इजून आसा जिवंत देवाची शिडी आमा समेस्तांच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी आयली आमी सर्वां ताचे सवें अनंतबरी जिवी जिवंक आपोवणें दिता ती येशिळीचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका आपोवना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली सदांस्कर भेदा
सो भूडो तू सर्गींत देवलो सोता सासनी जीव दिवचा बापांत दाडो तुझे लागी येता तो के दिन भूके सोना तुका सदमानता तो के दिन साने सोना तूस मुझो रसनार सोम्या तूस मुझो आदा तूस मुझा काळजान सोम्या सदा अरण्यान माना खाऊन पूर्वज मरण पावले सर्गी देने तुझे आकांते मान पले पुन तुझे मा संसाराचा जीवा पासो दिले तुका सेवते लागते ससी जीव दीते रे तूस मुझो रसनार सोम्या तूस मुझो वादा तूस मुझा काळजान सोम्या सदांस करविडा काळजान दैल्या सोम्या जेजू कमी अर्गां दिव्या आमच्या मोगांवर आमच्या काळजान तो आयला आमच्या जिवितान तो आयला आमच्या मतीन तो आयला आमच्या सगळ्या कुडीन तो आयला तुमची जावा अर्गां तुका सुमियां जेजू अर्गां तुका सुमियां अर्गां तुका सुमियां जेजू अर्गां तुका सुमियां अर्गां तुका सुमियां जेजू अर्गां तुका सर्वैतनले विघ्नांतल्यान वरांतले निवारलेल्याक अर्गां तुका सुमियां सर्व अपायांतले मरणादी पिढ्यांतले मुखार राखून वेल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमियां कालच्या रातीची बरी न्हीद फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमियां आयसो दीस वळोवनचे भाग फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमियां आयच्या दिसा ह्या मिसाच्या बलिदाना येवनचे भाग फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमियां जेजू ह्या मिसाच्या बलिदानां देवाच्या उतरां मुखांत आमची काळजामानां वयर केल्ल्या खातीर अर्गांत कासुमिया जेजू पवित्र एवखरिस्ताच्या बळान आमकां भरलेल्या खातीर अर्गांत कासुमिया जेजू वेळा कळा मागलेले सर फोवो केल्ल्या खातीर अर्गांत कासुमिया बरो सरकार फोवो केल्ल्या खातीर अर्गांत कासुमिया सर आपयांतले विघ्नांतले आमकां समाज राखून वेल्ल्या खातीर अर्गांत कासुमिया जेजू अर्गांत कासुमिया जेजू अर्गांत कासुमिया उगळप तुका सुमिया जेजू उगळप तुका सुमिया जेजू उपकारी काळजां दिनवाशी मोना सुमिया करगा देव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून वरत्या उपकारता सो बाबुड्या उपकारी काळजा दिनवासी मोना सुमिया करगा देव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून वरत्या कसो बाबुड्या प्राप्तूया सर्गींच्या आमच्या भोवमोगाळ बापा तुज्या पुता जेजूक सर्गार उबारून आमचे मनशा सैम तुवें तुज्या महिमेक पावयलें आनी ह्या संसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितान वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी सगळे आमचे क्रिस्ते जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजे शी उडोवन वर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू वसून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा आलेलुया आलेलुया देवाचे वडुका आलेलुया आलेलुया पांच संको 214
सा प्रजाचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हा तुमचा संगता आसानी सदा जो मका सदमता सजना गिये तोलो दैवी कुतार स्वीकार करता तो ये ते फोड़ दी तोलो दैवी कुतार स्वीकार करता तो ये ते फोड़ दी तोलो मुसा प्रसांचे शीस करा पवित्र स्थान दिया आसा तुमचा सांगता आतानी सदा मोगाड पुता सोवे अवगार मोरी आशीर्वादी बगीन कुरसोचे कुरवेनी राम काम चेदवाम जांदस मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नावी आमे मगच्छनो तुम्ही जणांत सांजुदाच्या पुण तळ भूपवित्र तळ तुमची इथे सवांग तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुम्ही घेऊन हंगासर येतात वा वॉट्सअप मुखांतर मेला मुखांतर धाडतात आणि आम्ही तुमच्या कधी निरंतर मागतांव कोरोनाच्या आकांताच्या काळात तावन इदळ पर्यंत निरंतर आम्ही तुमच्या खातीर मागोनार सांव आणि खंडी जायते बरेपण तुमकां फोव जालां ह्या बरेपण सुरूपकार जावं ह्या पुणतळ सुमुख करूंक तुमकां उलो दिता ह्या पुणतळार जायते प्रगतीची कामां जावची आसात तांकां तुमचो भरपूर सहकार आम्ही आशयतां पुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमो करा म्हूण विनंती करता आमची इस्कल सुवाव जावंक आसा ह्या पुणतळाचे मेंटेनन्स आसा हे सगळे तुमच्या उदारमनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता देखून फुल्ली फुलाची पाकळी देऊन आमकां कुमो करूंक तुमचे लागीं विनंती करता हांगासर डिस्प्ले केल्ले अकाउंट नंबर आसा ताचेर तुमी तुमचे मोगाची काणीक धाडून दिवयेत हांगासर म्हजे नंबर आसा ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करन तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता आम्ही सदांच तुमच्या कधी मागता तुम्ही आमच्या कधी मागा विनंती करता तुमकां देव बरें करूं